तो गुआते संगत मेळटा थंयसरा हांव तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां संगत दितलो जिवितांचे बेसावानी वते करतलो येतलो रावतलो तांकां संगत दितलो जिवितांचे बेसावानी वते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। आमच्या समेया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही जोडलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो। जिवंत जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो तुमकां जण एकल्याक वो अणभव आसा परगांवांत आयिल्लो और आयिल्ले मोगाचे मोगासो मोगाची तुमचे सांगत आसतना जावचो तो संतोष ती येतात म्हणून ती आयिल्ली म्हणून ती तुमचे सगळे आसात म्हणून जावचो संतोष कितलो म्हणलें हांवें सांगची गरज ना तुमकां कळीत आसा। आणि दो दीस येता रजा अमूक जाली पाटी वेसो दीस येता ती रात येता पांते येता आणि एअरपोर्टाक वेची वेळ घडी येता आणि एअरपोर्टाक वचून पावन तुम्ही ताका सोडून तो तुमकां सोडून पाटी वेतना दोनी पार्टींक जावची ती खंत बेजाराय कितें म्हणलें तुमकां कळीत आसा। ह्या विशयांत हांवें तुमकां वर्णन करची गरज ना ह्या विशयांत हें समजोवंक तुमकां आनी कोणी थोडे दाखले दिवची गरज ना। संवसारी जिवितांत तुमकां ही उपगोण संवसारी जिवितांत तुमकां हे निरासपण संवसारी जिवितांत तुमकां हे एकसूरपण भोगता जाल्यार आज ताच्या वनी कितल्याकी चड एकसूरपण निरासपण उपगण तुका आनी म्हाका आमकां बोगास जाय जर तर जेजू तुजे सवे म्हजे सवे आमचे सवे ना तर देखून आयची वाचपा आमकां तें तयार करतात। म्हज्या जिवितांत फाटल्या 23 वर्सांत हांव एक घडी म्हणली उपगोण म्हाका भोगोंक ना म्हज्या जिवितांत फाटल्या 23 वर्सांनी एक घडी तरी हांव निराश जावंक ना। म्हज्या फाटल्या 23 वर्सांच्या जिवितांत या दैवीक मिसावांत म्हाका एकच एक दीस या घडी एक सुरपण भोगोंक ना। कित्याक म्हळ्यार सत तुमकां आज हांव उक्त्यान सांगूंक सोदता कित्याक म्हळ्यार म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना पयणा रावस्ताना। जेजून हांगा आसलेल्या जण एकल्याक हांव तुमकां सांगता सोदतात तर न्ही जायके तुमी सोदतात तर जेजूचो सांगात सोदा। कालसी भयण म्हाका बॉम्बे तावन मारिया लोबो म्हणली भयण म्हाका फोन करता आनी म्हणटा फादर तुमचे उतार हांव सुखान आसतना वेळ मेळटाना आयकता फादर आनी म्हाका न्हिदिल्ल्या कडेन एक उतार जेजून घाले म्हज्या मतींत कोण सोम्या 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 म्हणटा तो सगळींच्या राजाक पावसो ना म्हणले उतार म्हाका पावलें फादर म्हाका भिरांत उठली फादर हांवें कितें करीचें फादर। त्या भयणीक हांवें सांगलें काल सोम्याचे उतार आयकल्यार पावना सोम्याचे उतार दिल्यार पावना सोम्या सवे हरये घडी रावचें सोम्या सवे हरये घडी जियोवचें सोम्या खातीर जायतें बरें पावन तुवें आदारचें चड गरजेचें म्हूण सांगलें हांवें त्या भयणीक। ताजे उपरांत आनी एक ताणें सवाल केलें फादर इश्टाघात करची सुगी इश्टाघात करची सुगी म्हणटा हांवें सांगलें तुका इश्टाघात जाय सोम्याची इश्टाघात कर न्ही मनशाची म्हळें हांवें ताका। देखून आज तावन भावां भयणीन हांगा आसलेल्या तुमकां जण एकल्याक निर्णय तुमचो विसवन तुमची सोम्या सांगात सोदा
सोम्याची इश्टगात सोदा. म्हजी फाटली 23 वर्सां अशीं जाल्यान गे. आशिर्वादांनी धेण्यानी कुरप्यान भरलेली 23 वर्सां. तुम्ही म्हाका सोडून गेल्यात, विसरून गेल्यात, भियेनाकात. म्हज्या सोम्यान म्हाका विसरोंक ना, हांव म्हज्या सोम्याकी विसरोंक ना. देखून हांव घट्ट सांगता, ओ संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका. हरुग अनाथोनय मा. आज वर्त्या दादोसकायन, वर्त्या संतोषान, वर्त्या धैर्यान, वर्त्या भावार्थान हांव तुमकां हें सत उगडापें करता भाव भयणीनो. देखून आमी सोम्याचो सांगात सोद्या. आनी सोम्याच्या सांगात आसलेल्या वेळार कसली दादोसकाय, सोम्याचो सांगात आमकां नातलेल्या वेळार कसली कंत बेजाराय म्हणलें आमी समजूंक आयत रावया. देखून सोम्याचो सांगात सोदिनासतना संवसाराक लब्धोन, संवसाराक आशेवन आमी जियेल्या तर जेजू लागच्या बॉक्साने मागया. आनी ही दादोसकाय आमकां मेळिल्ली हेरांक दिवंक आमी चुकल्या तर एकामेका लागच्या बॉक्साने मागया आनी म्हणया, हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. कोणान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरो हें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत सदांच हांव मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्राद देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. सर्गीच्या बोमगळा बापा वर्ती दादोसकाय आमकां जेन्ना तुज्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी आसा वर्तो संतोष आनी दादोसकाय खुशालाय आमी भोगताव. हें सत तुज्या पुता थंय तुवें आमकां दाखोवन दिलां तें मानून घेवं. तुजी कृपा आनी आदार हांगा आसल्या सत तुज्या भुरग्यांक तूं लाभय. हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नांवे. देवदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप.
तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. जुदे भावांनो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियांनो, म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतरांक चीत दिया. इस्रायेलाच्या मनशांनो, म्हज्या उतरांक कान दिया. नाजरेचो जेजू देवान पसंत कर तुमचे मदें धाडलेलो मनीस. हाका रुजवात जावन देवान ताचे मारिफात तुमचे मुखार केल्ली ती आश्चर्या, विचित्र कार्या आनी खुणा तुमी जाणांत. देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवचिल्ले मांडावळे प्रमाणे ताका आमच्या अधीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका अनभवर्त्य करना कुरसायलो आनी जिवेशी मारलो. पूण देवान ताका मरणाच्या पासांतलो निवरावन जिवंत उठयला. कित्याक मरण ताका आपले मुठी भितर धरून रावोंक शकले ना. ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा, सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदींच हालचो ना. ह्या पासून म्हजी काळीज संतोसला आनी म्हजी जीब उल्हासान गायता आनी म्हजी कुडी भरवशांची येतली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळान सांडचो नाय आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसोंक सोडचो नाय. जिविताच्यो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय. तुजे समोर संतोषान तूं म्हाका दादोशी करतलोय. भावानो, आमच्या पुर्वज बापा दाविदा विशान इतलें हांवें तुमकां दृढ सांगीत. तो मरण पावलो आनी ताका निके पेलो. ताचो फोंड आज पर्यान आमचे मदें आसा. तो एक प्रवादी जावन आसता आपल्या संततीचो एकलो आपल्या राजस्थानार बसतलो म्हूण देवान आपणाक परमनार केल्ली बसवणी तो जाणा आसलो आनी ताका पाताळान सांडलो ना आनी ताचे कुडीन कुसडाय देखली ना म्हूण ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवंतपणा विशयांतले सत ताणें पयलेंच परगट केले. ह्या जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी आमी समेस्त ह्या सताच्यो साक्षो. अशी देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबारतास बासयल्लो पवित्र आत्मो बापा लागसो ताणें पयलो घेतलो आनी उपरांत आमचेर धाडलो. हेंच ते तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ ಬಾ. ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ ಬಾ. ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ ಬಾ. ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. दुसरे वसाप साम पेद्रूच्या पुस्तकांतले अध्याय 1 ओळ 17-21. Second reading, Saint Peter's letter, chapter 1, verse
17-21. ताच्या करण्याप्रमाणे हर एकल्याची नीत करतल्या देवाक तुमच्या मागण्याने बाप म्हणून तुम्ही उलो करतात. तसें जाल्यार ह्या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्ती भिरांतेन मांडून हाडा. तुमच्या पुर्वजांतावन देवोन आयल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यात म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयलेले रुप्यान वा भांगारान वा नाश जातल्या मालान न्हय, बागार आईबावीण आनी कथावीण शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या आमोले रक्तान. संवसाराचे स्थापने आदींच देवान ताका विंचलो आनी ह्या शेवटीच्या काळार तुमचे पासून ताका उगडापो केलो. ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उडयलेल्या आनी महिमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मारिपात तुमी सतमंदूंक पावल्यात. अशें तुमचो भवार्थ आनी बोरवोसो देवाचेर तुमी दवरला. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ्या सराज्ञा हांव भक्तीनी आटा. तुझी सरनियमा उर्बे हांव पाळटा. तुझे सर उपदेश हांव ते पातयेता. सोम्या तांचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जोंसो लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 26 आणि वळत्यारा तावन 35 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 24 verses 13 to 35. जेजू शिसा सांगता एमावसाचे वाटेर आणि त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांत 7 मैलां पयस आसल्या एमावस नावाचे अळ्ळेक पॉयंट खण वेतले. घडिल्ल्या सर संगती विशयान ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगात उलयत आनी चर्चा करून वेत आसतना जेजू कुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले बरे जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशयांत उलोवन तर्क करीत आसात. तवळ ते थंयच रावले. तांचीं तोंडां बावुरलीं. तांचीं तोंडां बावुरलीं. तांचे पैकी एकलो क्लेओपास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुसलेमाक आयिल्ल्या यात्रिकां पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेनाय? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? तांणी जाप दिली, जेजू नाजराणा विशयांतलो तो देवा आनी मनशां मुखार उतरान आनी कर्णेन एक बलिश्ट प्रवादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्मान दिवच्याक धन दिलो आनी ताका कुरसायलो. पूण इस्रायल परजेक सोडवून हाडटलो तो होस म्हणून आमी बरवसो नासल्या. इतलेंच न्हय, आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी
आमकां आकांतूंक केलें. त्यो उजवाच्या आदी समाधी सशीं गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगलें म्हणाल्यो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधी सशीं गेले आनी स्त्रियांनी सांगले बरेच तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजून येनातले. प्रवाद्यांनी सांगलें, सगळें सत मानून कितले फाटीं तुमी. क्रिस्तान आपल्या महिमेंत रिक्षा आदी हें सगळें सोंसची गरज आसली न्ही. उपरांत मयजेत हांव सुरू करन सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयान बरयलां तें ताणें तांकां विवारून सांगलें. उलयत वेता तांकां वसोंक जाय ते हळ्ळेक येवन ते पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें. पूण ताका तांणी परतून म्हळें, आमचे संगता राव. आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडटलो, देखून तो तांचे सांगाता रावंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्घां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्यां मुकलो न पयस जालो. तो एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेट्टलें न्ही. तेच घडये उठोन ते जेरुसलेमाक फाटीं गेले. ते 11 जण आनी तांचे सवें हेर सांगाता जमोन जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, सोमी खरोच जिवंत जाला, सोमी खरोच जिवंत जाला. सिमांक तो दिश्टी पडला. तो वाटेर आपणा घडिल्ल्या संगती विशयांत आनी उंडो मोडटना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशयांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. देवाचें उतर हे वाखानी तुका क्रिस्ता. जिवंत जाल्ल्या जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ही बहीण तुमचे मदें आज बसोन आसा. शुक्रारच्या एका मागण्या वेळार ट्रिनिटी घरांत तिणें अशें मागणें केलें, जेजू तूं जाणाय, म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका पयस केलां. म्हजीं भुरगीं म्हजे तावन पयस गेल्यांत. जावं दी म्हजे पोतू, जावं दी म्हज्यो दुवो, इतलीं भुरगीं आसून कोणी म्हजे सांगाता नात. हांव तांकां नाका जाल्या, देखून म्हाका तांणी पयस दवरलां. हांव एक सुरी आसा, पूण जेजू आज हांव मागता, म्हजीं भुरगीं म्हजे तावन पयस गेल्यार वट न्हय, पूण म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या पुतांक आनी म्हज्या दुवांक जेजू पयलें तूं तुजे सरशी हाड. जर ती तुजे सरशी येतली, हांव केन्नाय तुजे सरशी आसा न्ही जेजू. तुजे सरशी आयिल्ली म्हजीं भुरगीं म्हाकाय मेळटलीं. देखून जेजू म्हज्या भुरग्यांक पयलें तूं तुजे सरशी हाड म्हणून ह्या भयणीन मागणें केलें. आनी ही भयण आनी कोणी न्हय भावां भयणीनो, तुमचे मदेगांत बसोन आसा इस्सामची हेलन बाय. म्हज्या भुरग्यांक जेजू पयलें तूं तुजे सरशी हाड. ती तुजे सरशी आयल्यार हांव केन्नाय तुजे सरशी आसा न्ही जेजू, खंडीत ती म्हाकाय मेळटली म्हणून तिणें मागलें. साबार म्हयन्या पयलें वर्स जावंक ना, हांगात एकली भयण आयिल्ली बॉम्बे तावन. बॉम्बेच्या बदलापूर तावन आयिल्ली भयण आशा दुधाले म्हणली ती भयण. तिची धूव खाजार जावन, खाजार जाल्ल्या उपरांत त्याच्या धुवेक कळ्ळें की गोवात हांव तिका ती मारेकार पिडा आयल्या म्हणून. गोव अंतरल्या उपरांत ती धूव न पयस जाली, मायाक जाली. आनी त्या धुवेक सोदून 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 ही आसली,
पोलिसांक दिने कंप्लेन केलें, पेपरांनी घालें, हांकां तांकां सांगलें, कांयच प्रयोजन ना. मागीर कोणेंगी तिका सांगलें, वच तूं ताबोर जेजूच्या पांया तळा वच, जेजू कडेन माग, तुका मेळना जाल्यार तुज्या दुयेक जेजू पाटी हाड दितलो म्हूण कोणेंगी तिका सांगल्या वेळार ती ताबोर गेली रितीरेक. आनी ते रितीरेक गेल्या वेळार पयलें रितीर कर्ण जेजू कडेन रडोन रडोन मागून, जेजू तुज्या पांया तळा हांव आयल्या, म्हज्या दुयेक तुमचो सोदून हाड, जर तर तूं म्हज्या दुयेक सोदून दिनाय हांव खंडीत वासान हांव जीवघात करता म्हणाली ती. अशें रितीर करून रडोन रडोन मागणें करून ती गेली आनी आपल्या दुये खातीर ते राखून आसली. दुसऱ्या फावटी ती परत्यान ताबोर रेतीरे गेली आनी ते रेतीरेंत आसतना भावां भयणीनो तुमी पातयें ना जाल्यार तिणें दिल्ली साक्ष त्या युट्यूबार ऐका. त्याच जेजूच्या पांया तळा तिच्या दुयेकी जेजून हाडिल्लें रेतीरेक आनी थंयसर जेजूच्या पांया तळा जेजून तिच्या दुयेक आपल्या आवयक तिच्या हातान दिली. जेजूच्या पांयां तळा इस्रायलांत असली भयण सभावर फोन करून म्हजे कडेन उलयता आनी एक फावटी फोन करून ती म्हणाली, फादर म्हजो घोव गांवांत आसा, हांव हर एका म्हयन्याक ताका धाडटा पयशे, तो घोटता पियेता आनी घरांत विभाड करून आसा. आनी हांवें ताका इतले पयशे दिल्यार ताका घरा बसून खावंक जेवंक ताका हांवें फाव केल्यार हांवें मागण्यांत आसचें ताका पसंद ना. तुजें मागणें सोड, तुजें देवाचें उतार सोड, तूं आतां समर्थ सोड न्हू, बिलिवार जाला तें सोड, ना जाल्यार हांव जीवघात करता म्हणालो खंय. मात्र तांचे एकल्याच दुयेकी बापायन फटवयलें. बंबय असल्या दुयेकी म्हळें, अरे तुजी आवय अशें जाल्या, ती समर्थ सोडून गेल्या, ती समाज सोडून गेल्या, ती जेजू फाटल्यान गेल्या, ती बिलिवार जाल्या. दुवेनी आवयक फर्मावंक सुरू केलें, तुवें तें सोडीचे, तुवें तशें करचें सारकें न्ही. तुवें आमच्या सांगता राव जाल्यार तुवें तें मागणें रजार आनी कितें उतार आनी कितें रितीर सगळी सोडी जाय म्हणटा म्हजो घोव आनी म्हजी धूव म्हणाली ती. अशें म्हजे कडेन सांगून ताणें म्हणलें निमाणे उतार, म्हज्या घोवान जीवघात केल्यार परवाना, म्हजें धूव म्हजें आयकनासतना गेल्यार म्हाका परवाना, पूण म्हज्या जेजूक हांव सोडची ना म्हणाली. हांव तुमची कुटुंबां विबाडूंक आयला न्ही, असले दाखले दिवन हांव तुमकां विंगड करूंक आयला न्ही. आज भावां भयणीनो कित्याक हांव तुमकां असले जिवे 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 दाखले दिता म्हळ्यार हांवें तुमकां सांगलां मार्काच्या वांजेलांत अवस्वर 16 आनी ओळ 15, मार्कसो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 आनी ओळ 15 ही उतार तुमच्या मतीन खोसोवन दी. कितें तें उतार? उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रसनांक सुवार्ता प्रगट करा. ऐका, सुवार्ता प्रगट करा. हेंच करून आसा, सुवार्ता प्रगट करा. आनी जो कोण सत मानिना ताचेर ख्यास्तीचे फर्मान पडटलें. कोण सत मानिना ताका ख्यास्त. कोण देवाचे उतार ऐकोनी अशें दिवनी दाखले दिवनी समजा सारखे सांगोनी सत मानिना ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर पडटली ख्यास्त. पूण कोण सत मानता, सत मानतल्यांक असल्या असराची पदवी मेळटली, ताका जातलें मेळटलें पेस्त. जेजूक सत मानिनातलेल्याक ख्यास्त, जेजूक सत मानतल्याक मेळटा पेस्त. आज हांवें सांगलें तुमकां मिसाच्या सुरवेर जेजूचो सांगात सोदा. जेजूच्या सांगात रावा. देखून तुमच्या हातांत वेगळी मेळटली ती कोवळी. एकच म्हजी आशा
एकच म्हजी आशा जेजू सवें सदांच रावची एकच ती आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची एकच ती आशा म्हज्या जेजूक हांवें पळय जे म्हज्या जेजूक हांवें मेळ्ळा जे म्हज्या जेजूक हांवें पळय जे म्हज्या जेजूक हांवें मेळ्ळा जे म्हज्या जेजूक हांवें आयका जे म्हज्या जेजू कडेन उलय जे म्हज्या जेजूक हांवें आयका जे म्हज्या जेजू कडेन उलय जे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची एकच ती आशा आज हांवच नेना कित्याक म्हाका देवान ह्या प्रमाणे राती 2 वरांची 3 वरांची 4 वरां उठोवन असली कांताराम म्हज्या मोतींत उतरां घालन म्हज्या गळ्यांत ताळे घालन तयार करता म्हणल्यार हांव नेना पूण तुमकां समजय आज मनीस कितें आशेता कोण असो सांगात आशेता आयच्या दुसऱ्या वचपांत भांगार रुपे खंयचे मोलादीक दिरवें तुमकां ह्या संवसारांत शांती समाधान दिवचें ना म्हणटा आयका पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्वरी 1:17-21 1 Peter chapter 1 verses 17 to 21 ताच्या करण्याप्रमाणे हर एकल्याची नीत करतल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हणून तुम्ही उलो करतात बाप बाप तुका म्हाका आमकां आयकलोस बाप एफेस घरां पयल्या पत्रांत फाटी मागीर एफेस घरां पयल्या पत्रांत आमी वाचता आवस्वर 4:4-6 एफेस घरां पयल्या पत्रांत आवस्वर 4:4-6 तुका आनी म्हाका आमकां आयकलोस बाप जसे देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापल्या एकच बरवसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जाल्यात मागीर तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक जण एकल्याक आसा जय एकलोच सोमी एकच भावार्थ हाज्या पयल्या बाबा सुनिलान कितली बरी साक्ष दिल्ली जेजू वळखोवच्या पयलें ताका जायते स्वामी आशिल्ले स्वामी वंदनीय स्वामी जायते आशिल्ले ताका पण जेजू वळखल्या उपरांत ताणें सांगलें म्हाका आतां एकलोच सोमी कितें बरयलां तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी तुका म्हाका आमकां समेस्तांक आसा एकलोच सोमी आनी एकच भावार्थ देखून तुजो भावार्थ त्या एका सोम्यातय एकच पवित्र स्नान थाचे थंय तुका पवित्र केल्यान देखून एकच पवित्र स्नान पडटान कोण सांगतात म्हणून उदकांत बुडोवन वैर्य म्हळ्यार फाटी नाका म्हज्या जेजू थंय हांव पवित्र जाला म्हज्या जेजून आयच्या दुसऱ्या वचपान तुमकां कळटलें ताच्या आमोली रक्तान म्हाका पवित्र केला धुवन नितळ केला नाही मनशांनी केल्ल्या तुमकां कळटलें तुमच्या पुर्वजांच्या नियमांतून तुमकां सोडयलां कोणे सोडोवचें कोणे हे सोडयनात आनी सोडयता कोण देवाचे उतर तुमच्या मुखार ह्या भाशेन हांव तुमकां दवरता तुका आसा जो एकच भावार्थ एका सोम्यातय एकच पवित्र स्नान एकच पवित्र स्नान सोम्यातय एकच देव तो एकलोच समेस्त बाप एकच देव एकच देव काल बाबा जेरोमान हांगा बरी साक्ष दिली ताणे पयली ती एक शिकोवण आयकला पण आज तो आनी सगळें कुटाम आनी तांचे भुरगे आज मेलोर हांगा येवन जेजू गायतले मागीर कुमगार उपरांत एका निजा देवाक मान दे म्हणलें तें जाणा जा तुज्या देवाक जाणा जा देवाक तुज्या म्हणली ती पयली शिकोवण आयकोन आज सगळें कुटाम जेरोमाचें आनी ताच्या पत्नीन मेबलाचें आनी ताच्या तेगा भुरग्यांचें कुटाम म्हळ्यार जिवीत आज भरलां कुरपेन
तुका आनी म्हाका सामको आसा एकच देव. हाच्या पयलें जायत्यान हांगा कुटुंबां सांगता येवन आमी निजा देवाचे भाव मॅक्सीन बहिणीन मारिटान तांच्या दोगां भुरग्यांनी सांगाता मेळून दिले साक्ष. आमी निजा देवाची सेवा करता. आमी खऱ्या देवाची सेवा करता. तुका म्हाका आमकां आसा एकच देव. तो एकलोच समेस्त तसो बाप. बाप होय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगाचो. ओडा मोगा परजेक पोळेवसो. बाप होय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगाचो. ओडा मोगा परजेक पोळेवसो. एकलोच बाप. सबार वर्सां पयलें सरी सुमार 20 वर्सां पयलींची गजाल. हांव बंबईंतल्या अंधेरींत रेती दिवन आसतना म्हज्या रेतीर एक आणबावटी एक भयण आयिल्ली. आनी रेतीर उपरांत ती कावन्सिलिंगाक म्हजे सश्टी आयिल्ली. तिका देवाचे उतर दिवन सत कळीत करतना खऱ्या निजा देव वळखून घे म्हणटाना जेजून तुज्या खातीर रगत वरलें ना कुसार म्हणून तुज्या पदकाच्या बक्षाने जोन दिला म्हणटाना तिणें म्हाका दिल्ली की जाप हिंदींत सभी भगवान एक है. सभी भगवान. आणि सांगला बहना सभी भगवान एक नहीं है, सबका भगवान एक है. सक्कड देव एकलोच नाही, सक्कडांचो देव एकलोच. मनशान केले जायते देव आसात वय मू नानगी. हे दिश्टीचे भुरग्यां विचारलें देव कितले रे. एकलो पास्को उबो रावन म्हणटा 4 म्हणालो. कोण रे 4. कपिल देव, वासुदेव, प्रभुदेव आणि जयदेव म्हणालो. एकलोच देव, सर्वांचो तो बाप. हे सकळी जाल्या उपरांत आमी सक्कड कोणाची भुरगीं, देवाची भुरगीं. तशें म्हणटाना पोर कशें आमच्या भावा रिचार्डा बरी आनी एकलो बा एंटनी म्हणलो बंबईत ताजी टॅक्सी चलोवन आसा. ताणें म्हाका फोन केलो पोर संजेर. फादर सक्कडांची कूड पवित्र आत्म्याचें टेंपल म्हळ्यार मागीर मोर्न जट्टी एमकोण सारकी कित्याक. सक्कडां थंय देव जियेता जाल्यार तुजो आत्मो एमकोण येता तुजे थंय जिवसो देव एमकोणाक येता न्ही म्हणालो तो. सवाल पळय न्ही. सक्कडां थंय देव बिडार करता म्हणटा हे तुमच्या शिकवण्यान तुमी सांगला. सक्कडां थंय देव बिडार करताना एकलो मेल्ल्या उपरांत एमकोण येता जाल्यार ताजे थंय आसो देवी एमकोणाक येता न्ही म्हणालो. बाबा तशें न्ही रे बाबा. ताका देवाचें उतार काण सांगलें. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8:14 रोमन्स चॅप्टर 8:14 जांकां कोणाक या कोणा थंय आयका जांकां देवाचो आत्मो, जांकां देवाचो पवित्र आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं तांचे थंय देव जियेता. जुआंव सुवांजेला 8 आणि 40 आणि 4 जॉन 8:44. आनी कोणी आसात सैतानाची भुरगीं तांचे थंय कोण जियेता. ऐका देवसाराची पिळगी म्हणून जेजू सांगूंक ना. कित्याक तांचे थंय तांचो बापय जियेता. कोण तो. ऐका मुखार ऐका. तुमच्या बापायच्या अपेक्षा प्रमाणे सोलोंक तुमकां खुशी. सुरवेर तो एक खुनीगार तो केदींस सताचे पक्षेक ना. ताचे कडेन सत म्हणलेंच ना. तो फोट उलयताना आपल्या सैमा प्रकार उलयता. कित्याक तो फटकिरो फोटीसंसो बापय आनी तो पट्टिंग म्हळ्यार पटीन सोबापय. ते कोण ते पट्टिंग जी येता ती पट्टिंगाची बाप भुरगीं ती पट्टिंगा सांगातात वेतात. तो पट्टिंग म्हणटा हांगा जावन कित्याक गाळ दिता. पट्टिंग म्हळ्यार पटीन सोबापय. देखून हांवें सांगला मेल्ल्या उपरांत जेजू सवय न्ही, मेल्ल्या उपरांत देवा सवय न्ही. जीव आसतानाच हांव देवाचो भुरगो, हांव देवाचें भुरगें. आमी क्रिस्ताची जाल्यार आमी मरता न्हय कोणाची, मेल्ल्या उपरांत कोणाची. रोमाकारां बरोवन सांत पावल सांगता 14 आनी 8 रोमन्स चॅप्टर 14:8. देखून मेल्ल्या उपरांत सगळ्याक येता म्हळ्यार हांव पातयेना. जीव आसतना सर्गाक येया. ऐका आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर
आम्ही मोरताव जाल्यार तेही सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच कित्याक जिवंत असलेल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जाय म्हण क्रिस्त मेलो हांव जियेतना सोम्या आसो हांव मेल्ल्या उपरांत देखून सांगला मोरच्या पयलेच आमी सोम्या आसा जाल्यार लिव इन क्रायस्ट यू विल डाय इन क्रायस्ट फॉर एवर यू विल रिमेन इन क्रायस्ट क्रिस्ता तेंची क्रिस्ता सवें तूं मरतलोय आनी क्रिस्ता सवें तूं उरतलोय तुम्ही म्हाका ससनाचो विशय मागून कांय जायना या तुम्ही म्हज्या नांवान मेल्ल्या म्हज्या आत्म्याक कितली मिसां भेटयल्यार कांय जायना म्हाका सर्गाक व्हरून पावचे तुमच्या मिसांनी या तुमच्या तेसावांनी तुमच्या दंडवणेन तुमच्या आनी कित्या त्यागान सॅक्रिफायसांनी हांव मेल्ल्या उपरांत हेब्रांक बरयल्लें पत्र 10 आनी 11 हिब्रूज चॅप्टर 10 and verse 11 कोणाची कितली खांय करूं शकना म्हणटा देवाचे उतार हेब्रांक बरयल्लें पत्र 10 आनी 11 हिब्रूज चॅप्टर 10 and verse 11 येस कुशेक लागून कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच फावटी ऐका चिद्दिया हर एक उतराक चिद्दिया जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचे एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मारिपात आम्ही पवित्र जाता हर एक याजक दीस पडते आपले मनियारपण चलयता ऐका लंगी याजक जायते आसात प्रधान याजक आसात श्रेष्ठ याजक आसात मानाधिक बहुमानाधिक आणि सौर बहुमानाधिकी आसात देवाचे उतार सांगता हर एक याजक दीस पडते आपले मनियारपण चलयता आणि परत्यान तिन्स बलिदान परत्यान तो भेटयता तरी या बलिदानाक म्हणटा जरी पाप कडची सकतच ना तरी म्हणटा जरी या बलिदानाक पाप कडची हांव म्हणटांगी तरी म्हणटा देवाचे उतार या बलिदानाक पाप कडची सकतच ना खंयच्याय मेल्ल्या मनशाचें पाप कडची सकतच ना खंयच्याय बलिदानाक वास पडटा तरी या बलिदानाक पाप कडची सकतच ना तसं न्हू मेल्ल्या मिसां भेटून तुमचे पयशे वगडाय नाकात जीव आसलेल्या खातीर करशी जेजू सरचें तांकां हाडूंक जेजूची वळख दिवंक आनी ताचो आत्म बचाव करूंक वच फाटीं वसायचे दुसऱ्या वचपाक खंयच्याच ह्या जाकान पेटयल्ल्या मिसाच्या बलिदानाक पाप काडची सकतच ना देखून कोण हे तुका पाप तुझे पाप या तुझ्या पाता काडचें कोण हे कशें म्हणलें आयक आयच्या दुसऱ्या वचपाक वच तुमच्या पूर्वजांतावन देवून आयलेल्या ही मिसां भेटून जी देवून आयल्यान पूर्वजांतावन मेल्ल्यांक पोळे बाजून दवरचे पूर्वजांतावन मेल्ल्या पुरताना ताच्या खातीर एक बरो सोरोय दवरा एक कोंबोय दवरा म्हणजे पूर्वजांतावन हसतात तुमी आम्ही मांकोड देखून दुसऱ्यांक मांकोड करता आम्ही मांकोड देखून तुमकां काय करचे मांकोड न्ही आमी देवाचे उतार म्हणटा तुमच्या पूर्वजांतावन देवून आयलेल्या व्यर्थ जीवनाच्या व्यर्थ जीवनाच्या सालेंतली तुमकां सोडयल्यांत म्हण तुमी जाणात तुमकां सोडयल्यांत म्हण तुमी पूर्वजांतावन देवून आयल्या व्यर्थ सालेंतली तुका म्हाका आमकां सोडयल्यांत म्हण तुमी जाणात आतां जाणात कित्याक अशें सोडयले अशें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयल्लें रुपयान न्हय वा भांगारान न्हय वा नाश जातल्या मोलादीक दिव्यांनी न्हय बगार आई बावावीन कांयच खत कांयच पाप नतल्या आई भावीन आणि खतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान
ते आचारान हे आचारान पूर्वज जाता देवान आयल्या मालगोड्यान दवरली बांधून दिली भुती आनी एकानी भावा नाकात भावा बहिणी तांकां कोणी देवाचे उतार दिवन समजून दितले नातले तुका आनी म्हाका आमकां सोडोवचें कोणे नास जातल्या मालान न्हय कोणे आई बावेन बगार आई बावेन आणि खतावेन शेळेच्या म्हणजे ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान हांवें ते कंतार काडला तेलाय म्हाका सोमिया अमोलिक रक्तान सोडय म्हाका सोमिया अमोलिक रक्तान खंयसर हांव गेल्यार राखून म्हाका वर कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जाव देखून आज देवाचे वता सत माना भाव म्हयनो हें कळीत जाल्ल्या उपरांत हे सत मानून घेतलेल्या उपरांत हेच्या पयल्या वचपांत पेद्रू कितें करता धर्मताच्या कृत्यांत वचून 2:14 पयलें आयका कितें करता पेद्रू आयका तो वळो पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो पयल्यांचे कांय आडिना तो जेजू ताका मेळिल्ल्यान कितें म्हणलें तो सांगता धैर्यान सांगता 11 जाणांक सांगाता घेवन तो उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान भियावून न्ही कोणाकी तरतरो न्ही भियान न्ही व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो जुदेव भावानो आनी जेरुजलेमाच्या निवासियानो म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतराक चीत दिया कितें हांव सांगता त्या उतरांक चीत दिया कितें सांगलें ताणें 22वी वळ इस्रायलाच्या मनशानो म्हज्या उतराक कान दिया नजरेच्या जेजू देवान पसंद करून तुमचे मध्ये दडलेलो मनीस सोमा आयका कोणा विशयान तो सांगता नाझारेताच्या जेजू विशयान तो उलयता आनी कोणा विशयान उलयना ताच्या पयलें आदल्या सोनवारान तुमकां सांगलां या रे माश्टली पागूंक या आमी येता रे म्हणून गेले कच्चे मारून सकड पण हांगासर पवित्रात्मो ताका लाभलेल्या वेळार पवित्रात्मताचे थंय देवून आयलेल्या वेळार पवित्रात्म्याचो अभिषेक ताका लाभलेल्या वेळार तो उलयता नाझारेताच्या जेजू विशयांत मात्र आनी कितें उलयता हाका रुजवात जावन देवान ताचे मारिफात तुमचे मुखार केल्ली ती असर्या विचित्र विस्मिता आनी खुणा तुमीच जाणात ताणें केल्ली विस्मिता असर्या वडलो भाव एंड्रूनी सांगलें जीव आसतना मात्र न्ही तो आतां जीव आसा जिवंत आसा देखून आतां तसलें असर्या विस्मिता खुणा तो कर्ण दाखयता एकलस दुसऱ्याने वडोल ताणें बरें करून सांगलां जीव आसतना जावन परत ताका मेळिल्ल्या कुरपे वरवीं पवित्र आत्म्याच्या शक्ती वरवीं त्या पदवे वरवीं तांणी केलें पूण मेल्ल्या उपरांत तें कोणी करिना देखून मेल्ल्या कडेन तुमी अजापां जातात मागो वचनाकात त्या विशयान तुमकां धैर्यान सांगलां परत सांगता ती अजापां मेल्ल्या मनशांनी करची न्ही सैतानान करची उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 16 आनी वळ 14 उगडापणाचो बूक अवस्वर 16 आनी वळ 14 येस आत्मे अद्भुत करून सालवार जायनातले आत्मे खोटे आत्मे मेळे आत्मे देखून देवाचे उतार हांव घट्ट धरून सांगता कसले विस्मित अजाप कोणी मेल्ल्या आत्म्यान केला जाल्यार तो आत्मो सालवार जावंक ना देवाच्या उतरां प्रमाणे कित्याक तसले आत्म्याने तुमकां कुडीची मात भलायकी जोड दिवेत आत्म्याचे भलायकी जोड दिनात येस ते आत्मे अद्भुता करून दाखयतले ते आत्मे दाखयतले देवसार त्यान वास बहिणी हांगा आसलेल्या हर एकल्याच्या खानात दोन्ही खानात रिकोंदी काळजांत रोंबोंदी आनी तांच्या मुखांत संवसारांत आसलेल्या सगळ्यांक कितें कळोवन दी सांग येस ते आत्मे अद्भुता करून दाखयतले देवसार कोणते मेल्ल्यानी अजापां केल्यान म्हळ्यार हांगा देवाचे उतार सांगता येस ते आत्मे अद्भुतां करून दाखयतले ते देवसार देखून आज सारकें सांगता फाटीं वच दुसऱ्या वचपाक विस्मितां केली अजापां केली खुणा करून दाखयली नाझारेताच्या जेजून म्हणून पेद्रू धैर्यान सांगता आनी देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिले मांडवळे प्रमाणे ताका तुमचे आदीन केल्ल्या वेळार
तुम्ही ताका अनुभवर्त्या करना कुर्सायलो. पूण तुमी कितें केलो बरें केल्ल्या तुमकां बऱ्या वाट्याक हाडिल्या तुमकां सर्गीची वाट दाखयल्या तुमकां तुमी ताका कुर्सायलो अनुभवार्थ्या करना कुर्सायलो. आज क्रिस्तांव म्हणले जायते जाण अनुभवार्थ्या सवय मेळोवन क्रिस्ताक साक्ष दितेल्यांक कश्ट दितात कुर्सायतात. क्रिस्तांव म्हणलेंच क्रिस्तांव म्हणलेंच क्रिस्ताच्या न्ही क्रिस्तांव म्हणल्यानीच अनुभवार्थ्यांक आज साळावन क्रिस्ताची सेवा करतल्यांक आज जायते कश्ट दिवनच आसात. हांगा बरयलां तेंच पेद्रून धैर्यान सांगलें देखून आज हांव धैर्यान सांगता. पूण आनी जिवीशी मारलो पूण देवान ताका मरणाच्या पासांतलो निवरावन जिवंत उठयला. देवान ताका सांडूंक ना देवान ताका मरणांतलो उठयलो. देवान ताका उठयलो आनी कित्याक मरण ताका आपले मुठी भितर धरून दवरूंक शकले ना. समजलें गी कोण जे एकवटात आसा ताका कसलीच भिरांत ना मरणाची भिरांत ना पिडेची भिरांत ना. आज तुमकां हांगा येवन तुमकां जेजूच्या हातांत जीव आसतना घट्ट दवरूंक हांव कशी व्हरता त्या तुमी मरणाकी भियेनात पिडेकी भियेनात संवसार सांडूंक भियेनात. त्या जेजू सवे आतां जेजू सवे मरताना जेजू सवे मेल्ले उपरांत जेजू तो म्हजो आनी हांव तुजो. आज जेजू एकवट तुमकां ना देखून तुमी अयो म्हाका हें सुकता म्हाका तें सुकता म्हाका तें घरांत रावंक सुकता म्हाका हें बिडार सुकता म्हाका तें हें खावचें सुकता म्हाका हें जेवचें सुकता. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां मुखार ऐका खंयचें सट गरजेचें मुखली वळ ऐका. दावीद राय कितें म्हणटा ताचे विशयान उलोवन दावीद म्हणटा कितें म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. ताणें ताचें सिंहासन ताच्या दोळ्या मुखार दवरलें गी ताची पदवी राजवट की अधिकार ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो गी कितल्यो बायल्यो आसा तांकां सगळ्यांक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलें गी. पकवानां खावंक पियोंक न्हेसोंक आनी कोली बंगराळी आनी काली ती बरी बरी कसली नेसन राळ नेसन ताणें मुखार दवरली की ताच्या दोळ्या मुखार. आज हांगा आसले आमी हर एकल्यान विचारूंक जाय तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार आमी कोणाक दवरला. तुवें कोणाक तुज्या दोळ्या मुखार दवरलाय. आज आमी कोणाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून जेजूक होगडायला. जेजू जशी येजे जाल्यार आज हांव तुमकां उक्त्यान सांगता पयले तुवें आनी हांवें आमी हांगा आसले हर एकल्यानी करी जाय तुमच्या घरांत असले आरशे पुठेया. जेजू सरशीन तुवें आनी हांवें आमी पयले येवन ताच्या एकवटांत रावत जाय जाल्यार पयले हांगा आसले हर एकल्यानी करी जाय तुमच्या तुमच्या घरा आसल्यांनी घरांत आसले आरशे पुठेया. कित्याक सांगा आपल्या ये गोलिल्ली आयली आयली मीस जाले आयली आयली येवचे नाका आयली आयली कोणायकी राखचे वय ह्या बायलांक राखचे न्हय म्हणटा विलपी. कित्याक सांगा तू खा आनी तुज्या जेजूक तुजो आरसो मोदें रावला. तुझे फॅशन करूंक तुझे हार्ट नेट करूंक तुझे फेशियल करूंक तुझे काले आयब्रो करूंक तुझे केस करूंक आनी तुझे काले मसाज करूंक आनी कितें करूंक. हांगा दावीदान कोणाक मुखार दवरलो वास वास सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. सोम्याक हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव केदींच हालसो ना. म्हजे सवय कोण आसा देखून कीर्तन 120 आनी 1 हांव म्हणटा ना हांव म्हणटा ना हांव अशें म्हणटा देव म्हजे सवय आसा देव म्हज्या मुखल्यान आसा देव म्हज्या फाटल्यान आसा देव म्हज्या उजव्याक आसा देव म्हज्या दाव्याक आसा देव म्हजे थंय आसा. देखून दिसाचो सूर्य म्हाका बाद करचो ना रातीचो चंद्र म्हाका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वाटांनी तो म्हाका राखतलो. आतां आनी एक दीस मात्र आतां आनी देखून ताणें ताच्या दोळ्या मुखार दवरतलो
या पासून म्हजे काळी संतोषला आणि म्हजी जीभ उल्हासान गायता. हांव कित्या करूं शकता, खंयच्या रितीन हांव करूं शकता. म्हजें काळीज उल्हासता. दावीद राय भाशेन म्हाका एका काळान मॉडर्न डेविड म्हणलें नांव दिल्लें. म्हळ्यार नाचतना हांव नाचतालो न्ही, भरतनाट्यम शिकोवन सुमार वर्सां 15 वर्सां हांवें नाच करून नाचा रुपारी हांव जेजूक परगट करतना सगळ्यांनी म्हाका मॉडर्न डेविड म्हणचे आहलें. आतां सुद्दां दावीद म्हणून नाचचो. पूण म्हाका तें खंयचें आतां ताका अर्थ नातलें. हाका अर्थ आसा. आतां हांवें म्हज्या मुखार कोणाक दवरला? देखून म्हजें काळीज संतोषला आणि म्हजी जीभ उल्हासान गायता. देखून म्हजी जीभ गायता काळीज म्हजें येसू मिया सोबाय कृत्याची तुज्या साक्ष सोमिया वडा वैभवाक तुज्या. आज तुम्ही सोम्या खातीर कितें करूंक सकनात, कित्याक म्हळ्यार तुमी दावीद राया भशेन ताका तुमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक ना. बदलाक तुमचे काम घे, तुमच्या घोवाक घे, तुमच्या बायलेक घे, तुमच्या भुरग्यांक घे, तुमच्या आरश्याक घे, तुमच्या फॅशनाक घे, तुमच्या त्या चड आनी चड वडोल तांकां उलयता म्हणाली तुका वॉट्सॅपार मेसेज येता न्ही? हो, दिसाक येता, राती येता, मध्यान राती येता, 2 वरार येता खंय. म्हळ्यार हांकां वॉट्सॅपूच तांच्या दोळ्या मुखार, दुसरें कांयच ना. आनी एकले म्हाका म्हणटा म्हाका 2 पारांनी मध्यान रातीर वॉट्सॅपाचेर मेसेज येता. म्हळ्यार मध्यान राती वॉट्सॅपाचेर मेसेज धाडटलो एकलो आसा आनी आयिल्ली वाचतलो आनी एकलो आसा. कित्याक तांच्या दोळ्या मुखार 24 वरां कोण आसा? कसली गत येता पळया तांकां. आज सैतानान तुमच्या दोळ्या मुखार मोबायल हांडोवरल्यांत, फेसबुक हांडोवरला, व्हॉट्सअप हांडोवरला, टीव्ही हांडोवरल्या, चॅनल हांडोवरल्यांत, सिरियल हांडोवरल्यांत. आनी ही घट तुमकां आयल्या. ती नातल्या तुमकां एक सुरपण, हे नातल्या तुमकां उपगण, हे नातल्या तुमकां कितें गेले म्हणल्यार बरी. वय गेनेंगे पळया तुमची भुरगीं आज कितलो वेळ तुमच्या सांगाता करशितात. हांव कित्याक तुमकां सांगता की म्हळ्यार सोम्या सो सांगा सोदा न्ही मोबायलान सो. सोम्या सो सांगा सोदा न्ही फॅशन असो. सोम्या सो सांगा सोदा न्ही खाणा जेवण असो. सोम्या सो सांगा सोदा न्ही इश्टाचो. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां म्हाका एकलोच एक इश्ट ना ह्या संवसारांत. भाव आनी भयणी जेजून दिल्ली जायती आसात ना इश्ट, आनी कोणाची इश्टगात म्हाका नाका. सांगा सोदा सोम्या सो न्ही बटली सो. हांगा थोड्यांची कामां जायना. कित्याक म्हळ्यार तुमकां सांगल्या उपरांत तुमी सोम्या घट्ट धरूं ना, बटली घट्ट धरला. हांगा जायती पिडस आसात, बरी जायनात. कित्याक म्हळ्यार सोम्याचे उतार घट्ट धरूंक ना, हार उमूर येनातल्यांचे उतार घट्ट धरून बसल्यांत. देखूनच सांगता देवाचे उतार. दावीद रायाक पळोवन शिका. सिंहासन आसल्यारी, पदवी अधिकार आसल्यार, सगळी इस्रायल परता त्याच्या हाताखाल आसल्यारी ताका कोण जाय आसलो? ताका कोण जाय आसलो? म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी म्हणून तो सोम्या घट्ट धरून रावल्लो. देखून 27वी ओळ. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सांडचो नाय आनी तुज्या विश्वासी साकरांक कुसूंक सोडचो नाय. पळया न्ही, आत्मो कूड वेता. कशी वेता म्हळ्यार तुमी जाणात. थोडी बाजून वेतात, थोडी वळोवन वेतात, थोडी कुसोवन वेतात, थोडी बोरवेलान पडोवन वेतात. तुमी जाणात. थोडे जीवदाळे खावन वेतात, थोडे रान मनजाती खावन वेतात. थोडी पिढे वळवळ वळवळ वळवळून रुवान जावन कैतें जावन ते बेडसोर जावन कुसोवन वेतात. कुडी
पण हांगा कितें बरयलां, म्हजो आत्मा पाताळांत सांडचो नाय, म्हजो आत्मा पाताळांत सांडचो नाय, पाताळांत सांडचो नाय. कूड येतली मातयेक. म्हजो आत्मा तो पाताळांत सांडचो नाय आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसूंक सोडचो नाय. पळय न्ही गे भाव भयणीनो, कितें असो मेसो सांगात तुमी सुद्दां हर एक घडी. देखून सांगलें समेच्या एकवटांत हर एक घडी आसतना ददोशी मुखार ऐका. मागीर त्या शुभ वर्तमानांतली उतरां आमकां सारकी समजतली. जिविताच्यो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय, तुजे समोर संतोशान तूं म्हाका दोशी करतलोय. जिविताच्यो वाटो दाखोवन दिल्याय. आज 23 वर्सांनी म्हाका ताणें जिविताच्यो वाटो दाखयल्यात. देखून हांवें तें गडलांक जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. सर्ग आनी संवसाराचो एकूच म्हजो राय, सर्ग आनी संवसाराचो एकूच म्हजो राय. जिवेताचो उंडो तूं संवसाराचो उजवाडतो, जिवेताचो उंडो तो संवसाराचो उजवाडतो. सुकोन गेल्ल्या पातकी शेळ्यांक सोदून हाडचो गवळीतो, सुकोन गेल्ल्या पातकी शेळ्यांक सोदून हाडचो गवळीतो. जिन्येचो शेवटतो सर्गीचो दारवटो, जिन्येचो शेवटतो सर्गीचो दारवटो. संवसारांतल्या मनशाक कुळाक जैतासो तो बरवसो, संवसारांतल्या मनशाक कुळाक जैतासो तो बरवसो. ही मामुली कंतारांनी सत्ता उसार चिंगिता. जेका मेल्ल्या उपरांत ती सत्ता तुमकां आयकोंक नाका जाल्यार आयकोंक मेळटली बी नाका. देखूनच भावानो, आमच्या पूर्वज बापा दाविदा विशयान इतलें हांवें तुमकां दृढ सांगीत. तो मौन पावलो आनी ताका निके पेलो, ताचो फोंडो आज पर्यंत आमचे मदें आसा. तो एक प्रवादी जावन आसता आपल्या संततीचो एकलो आपल्या राजासनार बसतलो म्हूण देवान आपणाक फर्मानार केल्ली बसवणी तो जाणा आसलो. आनी ताका पाताळांत सांडलो ना आनी ताचे कुडीन कुसडाय देखली ना. दाविदाक पाताळांत सोडूंक ना खंय, ताची कूड कुसोंक सोडूं ना खंय. कित्याक? देवाचें उतार म्हणटा. कितें आयकलें आमी? ताका पाताळांत पडोवंक सोडूंक ना, ताची कूड कुसोंक सोडूंक ना म्हणटा देवाचें उतार. कित्याक? आतां आमी आयकलें. कित्याक म्हणटा जीव आसतनाच सौम्या सौम्या काडसो एक दीस हेर दिसा प्रास वरतो दीस. सौम्या संगी रावलो दीस जिनियेन म्हज्या मोलादेक दीस. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतीच्या बंदराक हांव पावता, शांतीच्या बंदराक हांव पावता. कोण जीव आसतना सम्या सम्या आसा ताणें मरणाक भिवची गरज ना, पोंडाक सोदची गरज ना. देखून ताका पाताळांत सांडलो ना, ताचे कुडीन कुसाडे देखली ना म्हणून म्हणल्यार उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवानपणा विशयांतले सत ताणें पयलेंच परगट केलें. हें सत क्रिस्ता विशयांत, क्रिस्ताच्या जिवानपणा विशयांत. देखून भावा भयणीनो, दाविदान क्रिस्ताक वळखोवच्या पयलें, क्रिस्त येवच्या पयलेंच हें सत उगडापें केलां. तर आमी कित्याक आनी कितली बिजुड. क्रिस्त येवन जाला, जिवन जाला, साक्षी आसात, अजपा वित्मित असर्यन जाल्यात. मात्र देवाचो उतार कितल्या फाटल्या 2017 वर्सांत हांव परगट जावनूच आसात. जाल्यार आमी कित्याक सत मानिना? देखून कोण सत मानता तांकां कितें मेळटा, कोण सत मानिना तांकां कितें मेळटा म्हणल्यार
वांजलांत आमी आयकुया. तुम्ही जाणात लुकाच्या वांजलांत 26 एम्मावासाच्या वाटेर 2 जाण जेरुजालेमांतावन 7 मैलां पयस आशिल्ल्या एम्मावास नांवाच्या हळ्ळेक वेतात. ते दुगूस वेतात, उलोवन वेतात. तुम्ही म्हळ्यार रेतीर जावन कोबऱ्यो केल्ल्या बरी, कोबऱ्यो उलोवन गेल्ल्या बरी. हांगा जावचें तेंच हांगा जेजू विशयान दाखोवनी सांगोवनी सदां उगडापी करनी. भायर येताना गेटीर भायर येताना जेजूक हांगाच क्लाराक आनी आमच्या प्रवीणाक पळोवंक दिला. आमी वेता खंय वाटेर ह्या दोगांशी सांबरी उलोवनूच गेले. घडीला संगती विशयान ते एकामेका उलयता आसले म्हणटा देवाचे उतार. अशें उलयत आनी चाच्या करून येता आसतना पळया निंगी कितें जालें. जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. आनी एकलो मनीस तिसरो मनीस परकी मनीस हांचे मदें आसा म्हणजे ते उलयत गेले, उलोवनूच गेले, कोबऱ्यो उलोवनूच गेले. कितें घडलां तें सांगूनच गेले. उलयताना मुखार आमी आयकता हांव जेजून तांकां विचारलें तुमी चलता कसल्या संगती विशयांत उलयतात आनी तर्क करतात म्हण जेजूच तांकां विचारता. आनी ते कितें म्हणटात, तूं नेनाय गी, तूं परकी गी, तूं हांगा तावन न्ही गी, तूं भायल्या गांवचो गी, हांगा नवत आयलाय गी. आयका मुखार आयका. तांचे पैकी एकलो क्लेओफस नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुजलेमाक आयिल्ल्या यात्रिका पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेनाय? जेजून विचारलें. संवसारी विशय आज जायते जाण पवित्र पुस्तक बायबल स्टडी करतना जेजू केदाळ मेल्लो, कितल्या प्रायचेर मेल्लो, पोर एकलो म्हाका फोन करता आदल्या हप्त्यान. फादर वो एकलो बाबूजे कडेन तर्क करता. जेजू पवित्र आत्मा मेळून कितलीं वर्सां तो परगट जिनी जियेलो, सुवार्थ परगट केल्ली. आनी सांगलें 3 वर्सां. ना खंय वो बाब म्हणटा 3.5 वर्सां खंय. अरे 3.5 वर्सां, 3 वर्सां या 2 वर्सां तुका आनी म्हाका आमकां कितें फरक. हा साबार जण खंय मेल्लो, कसो मेल्लो, केतना मेल्लो तें पळोवंक सोदतात. गरजेचें गी कितें गरजेचें. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 10 आनी 17 सांगता गरजेचें खंय मेल्लो आनी केदाळ मेल्लो म्हणलें गरजेचें न्ही. आयका तर संदेश ऐकले निमती संदेश मेसेज संदेश ऐका, तर्क करी नाकात. आनी एकलो म्हाका पोर तर्क कर म्हणटा. आनी एकलो म्हाका तर्क कर म्हणटा. पळया तुमी चिंतूंक ना न्ही फादर, आमी जल्माल्लो दीस बदलना, आमी मेल्लोय दीस बदलना, पूण जेजूचो जल्माचो दीस तसोच आसा. मेल्लो दीस कित्याक 1 वर्सा बदलता? तुज्या जल्माची दीस डेट बदलना, म्हज्या मरणाचो दीस बदलना. वय मग बदलताय. हांव जल्माल्लो दीस उडास काडटात मग, उडो वाचून जावं म्हणाय. मेल्ल्या उपरांत मेल्लो दीसच उडास काडटात मग. पोर म्हाका एकल्यान सवाल केलें, पूण जेजू जल्मा तारीख पोटी डिसेंबराच्या 25 तारखेर, पूण मरता 1 वर्सा दुसऱ्या तारखेचेर, तें कशें कित्याक म्हणटा. समजवना तुमकां? तुमी केदां चिंतलां? आनी हेंच वळोळ तुमी कितें आयकलें? 18वी वळू पहिल्या वाचपांत पेद्रूचें पयलें पत्र 1 आनी वळू 18 तुमकां पुर्वजांच्या रितींतलें रिवाजांतलें आनी सर नालिसांतलें आनी कल्यांतलें सोडयलां. कोणें आयका? तुमच्या पूर्वजांतान देवून आयिल्ल्या, तुमच्या पुर्वजांतान देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हण तुमी जाणात. अशें सोडयिल्ले रुपयान वा भांगारान, अशें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलें रुपयान न्ही, भांगारान न्ही, नासतल्या मालान, नासतल्या खंयच्या मालान न्ही, बगार आई बावेन आनी कतावेन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. देखीन भावा बहिणीनो, साबार जाण म्हजे रागार आसात, शीन उलयतात. ओ करज पाळिना, आद्वेंत पाळिना, हांव पाळिना. म्हाका विसला कुर्सायल्ल्या जिवांत क्रिस्ताक, जिवांत जाल्यार क्रिस्ताक परगट करूंक न्ही, परत ताका कुर्सावंक, परत ताका संवसारांत मारून उडोवंक. तुमकां जिवांत क्रिस्ता थंय आनी घटकन तुमी पोंडाक लागीं येतना सर्गाक तुमी लागीं येसय म्हणल्यान तुमकां जिवांत क्रिस्ताचो संदेश दिवंक हांव ह्या परी वावुरता. तरी ती रिवाज ताका गरज नातल्यो. हर एक घडी क्रिस्ताच्या जिवंतपणाचेर तुमचो भावार्थ भरोसा पातीन विश्वास घटकन क्रिस्ताच्या एकवटान तुमी थीर रावचे गरजेचे. सा पावलान केदना उडास काडला.
कितल्या पटी उडास काढला कोणा प्रकट केला आम्ही वाचतो कोरिंथीयांना पहिल्या पत्र 1:18 1 Corinthians chapter 1 and verse 18 तुम्ही कोणाक प्रगटतात आम्ही कुर्सायल्ल्या जेजूक प्रगटता म्हणटा ऐका नासाक वर्तल्या वाटेन नासाक वर्तल्या वाटेन चलतल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता पूण बाच्यावेक वर्तल्या वाटेक चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाचे समर्थेची रुजवात कुर्सायल्या जेजूक प्रगट करता म्हणटा सैतान आज जेजून आमकां सोम्यान सुटका हाडल्या सोडवून हाडल्या म्हणलें ते रुजू करूंक ते सत प्रगट करूंक सोडिना म्हणलें समजून घेया देखून एकलोच सोमी एकलोच देव एकलोच बाप सर्वांचो बाप ताची वळख तुका आनी म्हाका आमकां जाय जांकां जावंक ना देखून ते उलोवनच गेले ते बरोवशान आशिल्ले आनी तांणी जबाबदारी जेजू नाजरान्या विशयांत साहित्य तांणी सांगलें तो देवान मनशां मुखार उतरावणी करणे एक बलिश्ट प्रवादी म्हणून उलयले पूण ताका सोमी म्हणून सोडवून तांकां आनी की कळोंक ना हांव इस्रायल प्रजेक सोडवून हाडटलो वस्सू म्हणून तांणी बरवसो न्हू आशिल्ले खंय पूण आतां तांचो बरवसो गेला हाका कुसायला आनी जिशी मारला आनी पोणान पुरला म्हूण तो बरवसो तांकां गेलो आनी थोड्या स्त्रियांक ती गेली ताची कूड मेळोंक ना कोणींगी सोड मेल्या म्हणून तांणी सांगलें त्या जाळ्यांचो बरवसो गेलो मात्र न्ही तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो आनी देवदूत दिश्टी पडले आनी देवदूतांनी तांकां सांगलें तो जिवान जाला आमी सांगले रे हे सत मानिनात ह्यो पुट्टुकांनी आजी खाते म्हण ते आयकून उगेत रावले पळया तांकां आनी आमकां कांय फरक ना मुखार तवल जेजू तांकां सांगलें तुमी कांयच समजून येनातले जेजू तांकां सांगता हे पुरो आयकातात हे पुरो सत मानतात पूण तुमी प्रवाद्याचे उतार सत मनिना तुमी कांयच समजून येनातले प्रवाद्यान सांगलें सगळें सत म्हणून तुमी कितले फाटी क्रिस्तान आपल्या महिमेंत रिकच्या आदी हे सगळें सोसी जाय आसली नेंगी म्हणून तो उडासा काडटा प्रवाद्या मुखांतर देवान तांकां कळीत केल्लें हे पुस्तकांनी बरयलां म्हणून ताणें सांगलें जाल्यार ते सत मानिनात तेन्ना कितें जाता ते वेताना जेजू कितें करता उलयत वेता तांकां वसूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले आनी जेजून आपण फुडें वेता ते तांच्या घराक हळ्ळेक पावतना जेजू तांच्या जावन मुखार मेकळे जावन मुखार वेताना ते कितें म्हणटात पूण ताका तांणी परतून म्हणलें आमचे सांगाता राव आज हांगा आसले हर एकल्यानी हांगा तावन वेताना तुवें म्हणजे म्हजे सांगाता राव जेजू म्हजे सांगाता राव जेजू मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें ते कांतार आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राव म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू हात धरून तो सलय म्हाका मोग करूंक तो शेकय म्हाका ये म्हजे लागीं राव म्हजे संगी आमचे सांगाता राव जेजू न्हिदोंक वेताना तुवें आनी हांवें म्हणाजे म्हजे सांगाता राव जेजू तुजें म्हजें आमचें पयन आमी सुरू करताना हर एकल्यान म्हणाजे म्हजे सांगाता ये जेजू काल तुम्ही बाबा आवाजीची ती साक्ष ऐकली वय मग पोलीस स्टेशनाक तो गेल्या वेळा पोलिसांनी म्हणे ते इतले जण आयले आतां 15 जण तूं एकलोच आयलाय तांणी कितें जाप दिली ना म्हजो जेजू म्हजे सवे आसा पोलिसांक ह्या भावान आवाजीन दिल्ली जाप आज आमी सगळ्यांक या पळयता देखून हांवें साबार जांच्या उडासा काडला बरें बरें फंक्शन बरें बरें कार्य तयार करता इन्विटेशन प्रिंट करता सगळ्यांक या पळयता पण पयलें इन्विटेशन काण जेजूक दिवंक आमी सुकता आमच्या कार्याक पयलें जेजूक आपोवंक आमी सुकता देखून सगळें पाठ जाता तुज्या हर एका कामात तुज्या हर एका पयनार तुज्या हर एका गरजेन तांणी कितें म्हळें आमच्या सांगाता राव आता सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो आमच्या जिवितांत कितले फावटी सांज जावंक ना सूर्य बुडताना सांज न्हय सोलवणी आकांत बेरांत कावजेनी कंत पिडा शिडा दुस्मान लज अवमर्याद नालिसाई ही सांज न्हय गे
ही सांज नेंगी जिवितांत आयलो काळोख नेंगी असल्या काळोखांत उजवाड हाडचो कोणे पुक्केला जाल्यार तुका धैर्य दिवचें कोणे निराश जाल्यार तुका परतून बरोवसो घट करचो कोणे सलवंत धरणी शेवटेला तुका जैताची वाट दाखोवची कोणे पिड्या शिडे वळवळतेला तुका बुजोवन हांव आसा भिये नाका गुण करचें कोणे कंतीन बोल्लेल्यांक तुवें बुजयले पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गूण केले कंतीन बोल्लेल्यांक तुवें बुजयले पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गूण केले पयस कर म्हजी कंत बेजाराय दे तूं म्हाका तुजे ते ससाय आनी जेन्ना जेजू तांचे सवय भितर येता ते जेवणार आसतना जेजू कितें करता तांचे सांगता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले आमी सोम्याच्या जेवणाक हप्त्यांत हर एक दीस न्ही जाली एक दीस तरी येता जाल्यार आमचे दोळे उक्ते जायनात ते हे तुम्ही करा म्हज्या उडासाक म्हणून सांगोनी ताणें उंडो मोडला हांगासर उंडो मोडटाना जेजू ताका मोडला हांगासर रगत ती काल्स भेटतना ताचें रगत म्हजे खातीर वरयलां म्हाका ताणें सोडयलां सुटका दिल्या म्हाका पातकांतलें संपून ताणें मुक्त केलां म्हणलें आमच्या मोतीक येना हांगा तांकां येता जेन्ना ताणें उंडो मोडलो आनी तांकां दिलो तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली एकलो भाव म्हणजे आकंताच्या वेळार म्हाका येवन धैर्य दिवंक सोदता आनी म्हणटा फादर जेरी येनाकात म्हाका व्हडल्या व्हडल्या मनशाची वळख आसा आनी ग्रेस्त मनशांचे पयशेची आधार आसा तुम्ही भिये नाकात हांवें सांगलें व्हडल्या मनशाची वळख कांय करूं सकना तुजे पयशे कांय करूं सकनात म्हळ्यार तुका जेजूची वळख आसा गी म्हणलें गरजेचें कालच राती ह्या बाबा विल्सनाची आवय हांगा आसा मुखार बसून आसा काल बाबा विल्सनान म्हाका फोन केलो दुबयतावन आनी तो मिसाक गेलो मागण्याक थंय आसतना ताच्या बॉसान ताका विचारलें कित्याक तूं वेळार येवंक नाय हांव मागण्याक गेलो म्हाका तुजें मागणें गरजेचें न्ही म्हाका तुजें काम गरजेचें म्हणालो खंय ताजो धनी त्या धन्याक आरब्या काणेन दिल्ले जाप तुका तुजें काम गरजेचें जावंक पुरो म्हाका म्हजो देव गरजेचो काल राती 8 वरार बाबा विल्सनान म्हजे कडेन फोनार उलोवन सांगलें उतार ताच्या धन्यान म्हळें तुका मागणें गरजेचें जावं म्हाका काम गरजेचें तूं हांगा काम करना साय तुका काम गरजेचें जावं पुरो म्हाका म्हजो देव गरजेचो म्हणालो आनी म्हाका मागीर उलोवन सांगता आनी म्हाका कामांतलें काडलें रे म्हाका भिरांत ना फादर म्हजी मम्मी केदां म्हणटा ये तूं हांगात ये हांगात कालें कर आमी सगळे दाळे सुकरा सोना सांगाता मागण्याक या 5 दीस तूं काम कर तेंच पुरो म्हणून मम्मीन सांगला म्हाका म्हणालो हाका म्हणटात LIC लायफ इन क्रायस्ट क्रिस्ता सवे हांव जियेता नॉट तुमचे LIC लायफ इन्शुरन्स कॉर्पोरेशन वेळार प्रिमियम बांदतात पूण हांवें तुमकां सांगलां वेळार तुमी प्रिमियर बांदा लाभ तुमकां न्ही मेल्यार दुसऱ्यांक पूण हे प्रिमियम तुमी हर एक शुक्रार सोनवार बांदा मेल्यार लाभ LIC लायफ इन क्रायस्ट म्हळ्यार ती आज तुमचो बरो आसा LIC दवरनाकात प्रॉविडंट फंडान दवरनाकात आनी खंयच्याय फायनान्सान दवरनाकात देखून हे सगळ्यांक तांकां उगडापण जाताना तांचे दोळे उक्ते जाले तांणी ताची वळख धरली पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो लिपलो देखून भाव भयणीनो तें गरजेचें न्ही जुवांच्या वांजेलांत हांवसर 20 आनी वोळ 20 आनी 8 तावन ऐका
तोवळ तोमासान म्हळे थोमासान म्हळे मुझे सोमिया मुझ्या देवा मुजा सोमिया मुजा देवा. जेजून ताका म्हळे जेजून ताका म्हळे तुवें म्हाका पळयलय देखून तुवें म्हाका पळयलय नेंगे देखून तू सत मानताय तू न्ही? सत मानताय नेंगे. पळय नासतना सत मानतात ते कितले बागी. जेजू या दोगांशी सांतावन लिपलो. आज तुमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी जेजूक पळोवंक सोदिनाकात. तोमासा बरी दुबावी जायनाकात. यू डाऊट यू आर आउट म्हण हांवें. यू बिलीव यू लिव. यू डाऊट यू आर आउट. यू बिलीव यू लिव. सत मान जियेताय. दुबावताय पडताय. आज साबार जाण हांवें पळयल्या शिवाय उरलें बरें पळयनासतना फादर जेरी कोण म्हूण पळयनासतना ताका आयकनासतना तो कोण कितें म्हूण समजनासतना ताजे विशयान कितलेंय उलयतात. रामायणांनी कितलेंय बरयतात. कितलेंय सांगतात. पळयल्या ताका ना, मेळ्ळ्या ताका ना, उलयल्या ताचे कडेन ना, पूण ताजे विशयान कितल्योय खबऱ्यो करतात. पण पळयना तेल्या कितें म्हळें निमाणे तुवें पळयलो देखून तूं सत मानताय. जेजून ताका म्हळे तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं म्हाका सत मानताय न्ही. पळय नासतना सत मानता ते कितले बागी. लेकिन आज भावां भयणीनो देवाचे उतार आयको न्हू. जेजू म्हजे सवय आसा, रेगडी आसा, सदांच काळ आसा. आवय सांडीत तरी तो म्हाका सांडिना, बापूय सांडीत जाल्यार तो म्हाका सांडिना, संवसार सांडीत जाल्यार तो म्हाका सांडिना. मातेवाच्या वांजलांत 28 आनी 20 मॅथ्यू चॅप्टर 28 and verse 20 सगळो संसार तूं सांडटा पर्यंत, संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सवय सदां काळ वाचतलो म्हणटाने भरोसो दिला. आयका. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकया आनी हांव सदां खाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. जेजू तुजे म्हजे आमचे सांगाता आसा. देखून सोरस्प तुमचे सव्वे आसो न्ही, सोरस्प तुमचे सव्वे आसा. देखून केदाळे निमाणे सक्रामेंताच्या आराध्यान जाल्ल्या प्रमाण सांगता नेंगी वसा जेजू तुमचे सव्वे आसा सांगता. तुम्ही काय आजी सदांचे तुम्ही आनी के कानांत घेवंक ना. वसा जेजू तुमचे सवय. आज हें सत मानून घेवन हांव ह्या भाशेन आसा भाव भयण. कोणीय नातल्या रे म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा. म्हजो बुजोनदार, म्हजो काकुलदार, म्हजो नितीदार, म्हजो पदवेदार, म्हजो सोडवणदार, म्हजो आदार, म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा. देखून तो उडास परत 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 उंडो मोडटाना पवित्र बलिदाना वेळार मिसाच्या बलिदाना वेळार हो भावार्थ घट करा, थीर करा. या भावार्थांत थीर रावा मात्र न्ही, दुसऱ्यांचो भावार्थ घट करूंक जेजूच सोमी म्हणून, जेजू एकलोच सोमी म्हणून. तो एकलो मात्र तुका आता जीवन जाला देखून तुका आयकता स तुज्या गरजान पावता म्हणून सगळ्यांक जेजूसाचे हाडूंक तुम्ही प्रयत्न करा. ह्या खातीर आमी देवाची कृपा मागया बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन. स्वीकार तू करे बापा. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा. ओपून दिता त्यो तुका.
म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर आमच्या गरजां समें तुमच्या उदारपणाच्या दाना समें सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्रसभाच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गीच्या मंगळा बापा सदांच तुज्या एकवटांत रावूंक तुज्या मोगांत जियोंक आनी तुज्या उजवाडांत चलोवंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या सांगाता आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तूं आमकां शिकय. सदांच ताच्या सांगाता आमी जियोंक आमचे तें असले अत्रेग आमची ती आशा तूं संपूर्ण कर आनी ताच्या एकवटांत असलेले आमी ताका सत मानतले आमी ताका प्रगट करूंक धैर्य घेवंक आनी हेरांक ताच्या एकवटांत हाडूंक कितें करूंक आसा तें करूंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद आमकां तूं दी. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक थंय उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो वो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम सोतारो करून तुवें ताका पटयलय. पवित्र आत्म्यार हांव खामच्या उदारांत ताणें कुडगेंतल्यान तो मौनीस जालो आमचे खातीर कुडसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुणा जिवंत उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरें जेवण जाताच ताणें काळस घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ती म्हज्या रक्ताची काळस नव्यान ससणी करारचें रगत पातकांच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सगट परगटुया जीवन जाला जेजू बापा आजूच्या मरणासां ताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता. ओ जिवीत सोंडे सर्वांची काळज तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केला देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान कसवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक के प्रितमेच्या विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता स्वामी सोडवंदार वळखल्या भावार्थ्या सवय आमचो भावार्थ गट कर तीर कर त्यास एक वटांत आमी जियेशें कर आनी त्या दैवीक प्रिती मोगांत आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाच्या सांगाती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळें तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताच्या आज्ञा मनात धरून ताने शिकयलेले ते प्रार्थना आम्ही धैर्य घेऊन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तूं ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले, विघ्नांतले, अनवरांतले, अवघडांतले, सैतांच्या पासांतले, दुस्मांच्या हातांतले, नात्यार मोरनांतले, मारेकार, पिडे शिड्यांतले, वडण्यांतले, ताळण्यांतले, तशेंच आशेंतले, संवसारीक गिरेस्कायांतले, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमकां तुज्या पयस करच्या सर खोट्या सक्तेंतले सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय, दादोस काय, संपूर्ण काय, सोसणी काय, खुशालाय तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज्य सजयने बरोवशा नत्रेक दिल्यांक आमकां तुजें उदार काकुतें सर पदकांतले तूं सुटय, सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पयसुबेच्या भावार्थाचेर, हांगा जमा जाल्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजी कुशा परमेन ठिकाणी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ. तुजी त्या रजवरसले त्या ससनाच्या ससनाक आमेन. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुमे आसो. तुमचे एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमी आमच्या क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी सेवंक वेता. ती आमच्या जट्ट्यान कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तेंचा. पळय जेजू त्या मावसाच्या वाटेर त्या दोगांक वळख जाली तो उंडो मोडटाना. हांगासर कितले पडी जेजून ताका मोडला म्हणलें आमच्या मुखार, आमच्या दोळ्या मुखार ताका कासांनी मोडून दाखयला. देवाची शेळी तो तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर रगत व्हरून कुसाय म्हणून जिवंत जावन सर्गींच्या राजान ससनाच्या जिवितांत आमकां जिवंक आसा म्हणलो भरवसो दिल्लो तो. आज तावन तुमचो भावार्थ जेजू थंय घट करून ह्या जेवणांत तुमी भाग घेतात तर खरेंच तुमी सुभागी. सुमिया तुमी भितर येवंचे म्हाका फावना पूण तुजे कास सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळलो. आमेन. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा, जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. प्रार्थुया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा वर्ती दादोस काय आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या खुर्साच्या मरणावर रक्ताच्या वरवणीवर आनी ताच्या पुन्हा जिवंतपणावर आमकां तुवें दिलां जिवीत बरोवन तो जामापान आनी बरवसो ससनाच्या जिवीत असो थंय आस बरवशांत आनी बाबार्थांत विश्वासपणांत आमी आसूंक रावंक जियोंक आनी तो मोग आपणावन आमच्या भावा भयणी समेत तो मोग वांटून घेवंक तूं आमकां फावो कर. आनी आमी सवच्या त्या जेवणाचेर तें जेवण आज उदारपणे आमकां फाव केल्ल्या भावा जेरोम आनी ताच्या कुटुंबाचेर आनी तशेंच ह्या दैवीक मिसावांत वांटेली जावन दान धर्म करून उदार म्हणून दाखयल्या सर भावा भयण्यांचेर तांच्या दानांचेर आनी उदार मनाचेर तुजो आशिर्वाद घालून आनी की सर्व आनी सांगाता मेळून तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वावरूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर आमी शेंकवेच्या त्या खाणाचेर जेवणाचेर तें जेवण तयार केल्ल्या त्या आमच्या भावा भयण्यांचेर तशेंच तें जेवण आज आमकां फाव केल्ल्या उदार मनाच्या ह्या कुटुंबाचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वसोन्यांत क्रिस्ताच्या शांती समाधानांत तुमकां धाडटा.